जेजू बोऱ्या कोवळ्या, जेजू स्वादीक बोल्या, सुर्गी थावन तूं देंवलोय, सोदूंक म्हाका आयलोय. जुवांवाचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, आतां हांव म्हाका पाठयला ताचेशी वेता. तरी पूण तूं खंय वेताय काय म्हूण तुमचे भितरलो एकलोय म्हाका विचारिना. पूण हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात देखून तुमचीं काळजां कोतीन भरल्यांत. तरी आसतना हांव तुमकां सत सांगतां, हांव गेलो जाल्यार तुमकां आदावाचें. हांव वचोना जायन जाल्यार शारोती तुमचे सोरी येवचो ना. पूण हांव गेलो जाल्यार ताका तुमचे सोरी धाडटलो. आनी तो येतलो तेन्ना पातका विशीं, निती विशीं आनी निर्णया विशीं तो संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. पातका विशीं कित्याक ताणें म्हजेर विस्वास दवरलो ना. निती विशीं कित्याक हांव बापाशी वेता आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे नात. निर्णया विशीं कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकारांचेर खास्तीचें फर्मोण पडलें. सोम्याचें उतर.